बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 30 आणि 3 वाक्य 13 तावन 14. Psalm 33 verses 13 and 14. सर्गार तावन सर्वेस्पर नदर घालता, सगळे मनशाकूड तो पळयता. संवसाराच्या सर्व निवास्यांचेर आपल्या सिंहासनार तावन तो दिश्ट घालता. सर्गार तावन सर्वेस्पर आपली दिश्ट आमचेर कंसयता आनी आमची दिश्ट ताचेशी उबारूंक उलो दिता. सर्वेस्पर देवाचे हें बरेंपण नियाळून ताचो आदार मागोवंक आमी ह्या आराधनाक आयल्या. सर्वेस्पराक आमचे मदें स्वागत करया आनी गावया गीत दैवी गायना बुकान तावन गीत संको 821 पेज 30. नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रुपार लिपोन आसच्या. Gesù Cristo, unia ruparli ponasya. Namo namo survandara, sakramentam karakcha. Namo namo Gesù Cristo, unia ruparli ponasya. Namo namo survandara, sakramentam karakcha. Namo namo survandara, sakramentam karakcha. Sangom kaila, tuje taun buzvona shevna ngaravlya. Ye Jesu ye amka melom tu ye, tuje kurpeche denya bhandar घेऊन ye. Namo namo Gesù Cristo, unia ruparli ponasya. Namo namo survandara, sakramentam karakcha. Namo namo Gesù Cristo, unia ruparli ponasya. Namo namo survandara, sakramentam karakcha. Sakramentam karakcha. Sakramentam karakcha. Hallelujah. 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 Hallelujah.
अर्गानी ओगळाप तुका सुमयांची स्वारदान सुदिमान आणि महिमान तुका फोव या दिसाच्या सर्व आशीर्वादा पासो तुका मेरगा दितां सर्व रितीनी तुझ्या नावान तुझ्या सांगातपणान हो दीस प्रारंभ करूंक या रदान करूंक आमी आयल्या तुझ्या कृपे बेसावरी आमकां बर तुजी दैवीक सकत आमचेर पाठय सर्व रितीनी तुका विश्वासी रावून तुजो मोग करूंक भावार्थान तीर जावं आनी सदांच तुका मानतात असली परसा जावन ह्या संवसारांची आमकां करपा दी हालेलुया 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 हालेलुया. सर्गींच्या राज्याचें दायज सोडूंक आमकां सर्वांक तुज्या संवसारी मिसांवाद्वारे बापाचो मोग प्रगट केलेल्या मोगाळा जेजो तुका आमी वंदितांव स्तुती गातांव आनी तुज्या नांवाची होगळेक उचारतांव. आपल्या दीनपणाचो गुर्त कसो सर्गींचो दळबार आनी वैभव सांडून मनशा रूप घेवन आमचे खातीर जिवें बलिदान तूं जालोय. सर्व रितीनी मोगान आनी विशेष कंत हुस्को दवरन आमकां तुवें आरावन धरलें. सर्व रितीनी तुजो सांगात आमच्या जिवितांत फाटोवन तूं आमचे संगी आसाय. आमकां सदांच आमची दिसपडती जिणयेचे मिसांव जिणयेंतलें सगळें काम सगळी योजना तुज्या आशिर्वादान ती पवित्र करताय. त्या सगळ्या संगतींनी तूं आमचे संगीत चमकताय म्हणलें दाखोवन दिलाय. तुका जावं अर्गानी होगळाप सोमया. कल्तिकायेच्या स्पिरितान भरलेलो तूं सर्व रितीनी आमचें बरेपण शेवन आमकां सर्व रितीचो सांगात तूं दिवन आसाय. आनी ह्या सांगात दिलेल्या सगळ्या संगतींक तुका जावं अर्गानी होगळाप सोमया. तूं आमच्या जिविताचो दातार. तूं आमची जिणी सर्व रितीनी नंदन करताय. तुमच्या जिणये पयनार अडचतना अडकळींक सांपडतना तुजो आशिर्वाद आमचेर पाठोवन आमची जिणी तूं परत नवीकृत करूंक अवकाश कर दिताय. ह्या वक्ता किर्तन घराचीं उतरां हांव नियाळटां सोमया. किर्तन 3:30 वाक्य 21-22 Psalm 33 verses 21 and 22. सर्वेस्परातही आमचें काळीज संतोसता. ताच्या पवित्र नांवाचेर आमी पातयेवन रावतांव. तुजी दया आमचेर आसूं सर्वेस्परा कित्याक तुजेर दवरतांव आमचो भरवसो. तुजे थंय तुजो मोग अनुभव करून म्हजी जिणी जियेल्ल्या थंय म्हज्या जिवितांत तुजेर विश्वास दवरन जियेल्ल्या थंय म्हजें काळीज तुज्या सांगातपणाचो आनंद भोगता सोमया. तुजें पवित्र नांव तुजें तें अस्तित्व आमची जिणी जियोवच्याक पातयेणेचें आनी तुज्या मोगाचें जालां. तुजो मोग प्रगट करचें साधन तें जालां. सर्व रितीनी तुजी आशिर्वाद आमचे बोवारी आसोन तुजो सांगात आमकां पाठोवन आमची जिणी नंदन जायसय. आमची जिणी बरी जायसय. आमच्या जिणयेंत सदांच तुजेर पातयेवन विश्वास दवरून ही आमची जिणी जियेसय म्हणलें तूं आशेताय. त्या खातीर तुका जावं अर्गानी होगळाप सोमया. फाटल्या दिसांनी सबार रितीनी आमचेर आशिर्वादां पाठोवन आमची जिणी बरी जायशी तुवें केल्याय. आमच्या जिणयेंत बेसांवां पाठयल्याय. आमची जिणी सदांच देवाचे कुशे प्रकार सुमकोंक तुवें आदार दिलाय. ह्या सर्व बेसांवां पासोत
दिनवाशी काळजान आनी उपकारी मनान तुका हांव वर्गां दिता सोम्या. उत्पत्ती ग्रंथ अध्याय 12 वाक्य 1 ते 9. जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्सेस 1 to 9. आयचें पयलें वाचप आमी नियाळतना अब्रामाक ताच्या देशांतलो दायजा गोत्रा मदलो आनी ताच्या बापायच्या घरांतलो भायर सरोन सर्वेस्परा देवान दाखयलेल्या देशाक वचोंक उलो दिल्लो आमी नियाळता सोम्या. थंयसर ताचे तावन व्हड परजा उपजावचे आनी ताचेर आशिर्वाद घालची, ताचे नांव वर्तें करची बासवणी सर्वेस्परा देवान केली. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उदेश आपणाचेर आशिर्वाद मागतली म्हणलें उतर सर्वेस्परा देवान अब्रामा थंय उच्चारलें. मोगळा सोम्या, सर्वेस्परा देवाच्या उतरांचेर पातयेवन अब्राम भायर सरलो आनी सबार गांव उतरून तो गेलो. आपले बायले सारायक आनी लोटाक आनी हेर ताची जानवरां कितें आसलीं सगळें घेवन तो चमकालो. कानान देशांत पावतना सर्वेस्पर देवान दिश्टीक पडोवन हो देश हांव तुजे संततीक दितलो म्हूण बासयलें. आनी थंयसर अब्राहमान वेदी बांदून देवा बापाक अर्गां दिलीं. देवा बापाची स्तुती केली. देवाचें नांव वर्तें जायशें आपली जिणी तो जियोंक पावलो. सर्वेस्परा बापा खातीर सर्व रितींनी आपूण वाडल्लो. आपणाक सर्व रितींनी कळीत आसलो. आपणाचें सगळें अस्तित्व आनी मुळां आसलो तो गांव सांडून सर्वेस्परा देवान दिल्लो तो उलो पाळन अब्राहमान सर्वेस्परा थंय आपलें विश्वासीपण दाखयलें. सर्वेस्पर देव म्हजें सर्वस्व म्हणलें आपल्या जिविताच्या चाली द्वारे उगडापें केलें. मोगळा सोम्या, म्हजी जिणी आज देवाचें मंदीर जावन आसा. ही संवसारी जिणीन सारूंक म्हाका तुवें अवकाश दिलाय. सर्व रितींचो सांगात म्हाका दिवन म्हज्या जिविता पळयणार तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन जिवोवचो अवकाश तुवें म्हाका दिलाय. पूण म्हजी मनशा जिणी अस्कत सोम्या. सबार फावटी तुजेर विश्वास दवरन जियेवच्यांत हांव चुकतां सोम्या. अब्रामाचें जिवीत आज नियाळतना म्हज्या आत्मीक जिविताचो नियाळ हांव करतां सोम्या. सदां दीस म्हज्या पातकी जिवितांत हांव तुजो मोग माळून येवच्या बावाटती जिविताच्या नितळ निर्मळ काळजान बदलेल्या विश्वासीपणाच्या बासयल्ल्या देशाक वस्ती करूंक तूं आपयताय. ही निरंतर उतरोण म्हज्या जिवितांत अब्रामा बरी करूंक तूं म्हाका उलो दिताय. म्हजें पातकी अस्कत जिवीत म्हाका सर्व रितींनी संतोष दिता म्हणलीं बोगणां उदेतना थंयसर रावोंक संतोष पावतना म्हज्या जिवितांत ताच्या किवर तो बसयल्लो गांव आसा. ताच्या किवर तें बसयल्लें जिवीत आसा. बावडताच्या संगतींनी मेतेर चल्लें दादोसकाय दिवचें संतोष दिवचें जिवीत थंयसर आसा. आनी त्या जिविताक उतरोण कर म्हूण बापान दिवचो आदेश स्विकार करूंक आज अब्राहमाचें जिवीत म्हाका प्रेरण दिता सोम्या. सबार रितींनी उणेपण अस्कत काय संवसारी संगतींक वंदवाल्ली जिणी, फातकाच्या मेळेपणाक वळख जाल्ली जिणी
म्हाका चड संतोष दिवंक पावल्या. थंयसरच म्हाका सबार पावटी दादोसकाय लाभता. जिवितांत हेरां थंयसर शाबासकी दितात. हेरां म्हाका तांच्यो खबरो उलोवच्या आनी एकल्याक कीळ रितीने देखच्या त्या जिविताच्या सन्निवेशांनी मेतेर जाल्ल्या जिवितांत सांगतपण दिताना संतोष म्हाका बोगला सोमया. थंयसर रावया म्हूण बोगलां सोमया. कितें केल्यार थंयसर रावची आलोचन सबार फावटी हांवें केल्या. म्हज्या जिवितान बावाडटी जिविताक बावाडतच्या त्या देशाक उतरण करूंक दिलेलें आपोवणें सबार फावटी हांवें नेगार केलां सोमया. हांव तयार जावंक ना. हांव म्हज्या जिवितांत तें समर्पण करूंक सकूंक ना. अब्राहमा बरी म्हज्या जिवितांत देवा बापाचेर पातयेणी दवरन म्हजी जिणी मुखारसून व्हरूंक हांव तयार जावंक ना. आज परत देवा बापान अब्राहमाक दिल्लो तो उलो म्हज्या जिवितांत म्हज्या भावार्थी जिविता खातीर म्हज्या सगळ्या जिवितांत बरेपण जावचे खातीर पाठयतना कुशेन संपूर्ण समर्पणान सर्व रितीने उक्त्या मनान उदार काळजान तो उलो स्वीकार करूंक म्हाका कृपा दी. तो उलो दिता आसतना हांवें म्हज्या पातकी उणेपणाच्या जिवितांत तावन भावार्थ मोग एकवट पासारच्या सर्गीच्या राज्याच्या शेगुणांनी भरलेल्या जिवितांत म्हजो तंबू मारूंक आनी त्या भावार्थाच्या बासयलेल्या गांवाक पैन करून थंयसर म्हाका रचलेल्या म्हाका जिवीत दिलेल्या म्हजी जिणी नंदन करतेल्या म्हज्या जिवितांत बरवसो जागयतेल्या म्हज्या पातकी जिवितांत अस्कत कांय आदार दितेल्या बळ दितेल्या सकत दितेल्या देवाक दिनवाशी काळजान अर्गां दिवंक म्हाका कृपा दी. म्हजी जिणी सन्निवेशां त्या बावार्थाच्या बासयलेल्या गांवांत हांव पयस रावंक अवकाश कर दिता आसतना सर्व रितीनी थंयसर म्हाका बचाविना. थंयसर म्हाका बरेपण ना. थंयसर म्हाका जिविताची दादोसकाय ना म्हणलें समजून घेवन मुखार चमकोवंक देवा बापाचेर पात येवन मुखार चमकोवंक म्हाका आदार दी. अब्राहमा बरी थंयसर भावार्थी जिवीत जियेल्ल्यांत देवा बापाक मानता तसली जिणी जियेल्ल्यांत पेल्याक बरेपण करन बऱ्या उलोवण्या द्वारी आनी एकल्याची जिणी प्रेरणादायक जावच्याक म्हज्या जिविता मुखांत आदार दिल्ल्यांत तूं म्हाका आशिर्वादीत करतलोय म्हणलें पात येवन जियोंक म्हाका कृपा दी. भावार्थांत जियेल्ल्यांत देवाचो मोग केल्ल्यांत देवाचें प्रतिरूप जावन जियेल्ल्यांत म्हजें नांव तूं वर्तें करतलोय म्हणली बासवणी आज करता आसतना त्या संपूर्ण समर्पणाद्वारी म्हजी जिणी देवा बापाक समर्पण दिवंक म्हाका कृपा दी. मोगळ्या सोमया म्हज्या पातकी जिवितांत हांव भावार्थाच्या बासयलेल्या गांवाक पैन करूंक आनी थंयसर म्हजी वस्ती करूंक म्हाका कृपा दी. म्हज्या वाटेचो दिवो तूं जा. म्हाका तुज्या बेसांवांनी बर. हेरांक अब्राहमा बरी म्हज्या भावार्थी जिणी चाली मुखांत प्रेरण दिवंक म्हाका कृपा दी. सर्व म्हजे बरींच देवाची रचना त्या खातीर भाव बांदवपणाचो स्पिरीट थंयसर हांवें आसा करी जाय. म्हजी जिणी सदांच बापाचें उदार देणें बापाच्या त्या सांगातपणाद्वारे उब जाल्लें बापाच्या आशिर्वादान तें परजळचें जिवीत म्हणलें वळखून घेवंक म्हाका कृपा दी. आज म्हजी जिणी मोगळ्या सोमया तुज्या काल्थिकायेच्या स्पिरितान बरोवन
तेंच कालतेपण म्हज्या जिवितांत आपणावंक हांव आशेता. सगळो वैभव सर्गीचो दळबार सांडून तूं ह्या संवसारी आयलोय बापाची खुशी करच्याक. खरी एक रितीन जे बापाचें योजन निर्मोणे जारी करच्याक तुवें तुजी जिणी समर्पण दिली. बाप मुजे सेवें सदांच आसा म्हणलें थीर पातयेलोय. हांव आनी बाप एक जावन आसाव आनी थंयसर तो अगाध संबंध गूंड बांद आसा म्हणलें तुवें तुज्या जिविताच्या पयना मुखांतर स्पश्ट केलें. आज म्हज्या जिवितांत तुजी कालतिकाय आपणावंक म्हाका कृपा दी. सर्व रितींनी म्हाका म्हज्या उणेपणांत शाबीत आसा म्हणलें बोगाप देतना थंयसर म्हजो संतोश शाश्वीत न्हय म्हणलें चिंता पाठोवन पंतावन आनी हर एक रितीन म्हजी जिणी भावार्थाक वेंगूंक सभार अडखळी येताना ती अडखळी फुड करन भावार्थांत सदांच शाबीत रावोंक. थंयसर म्हज्या जिविताची दादूसकाय बगोवंक थंयसर म्हाका रचलेल्या देवा बापाक अर्गां दिवंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, ह्या वखदां आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमच्या जिवितांत सर्वेस्पर देव सदांच आमकां भावार्थ तसो बसयलेलो गांव दिता. थंयसर संतोश आसा, थंयसर दादोसकाय आसा, थंयसर ताची वस्ती आसा आनी त्या वस्ते मुखांतर आमच्या जिणयेंत बरेपण तो करता. संपूर्ण रितीची सकत म्हज्या आनी तुमच्या जिविताक तो दिता म्हणलें बसयता. तर त्या भावार्थी जिविताक आमी पयन करया. आमचें पातकी जिवीत सांडया. जेजू बरी कालती जावया. जेजून आमकां बापा थंय एकवटावंक ताच्या जिवितांतलें कूड आनी रगत ताणें वारयल्या. ताचें जिविताचें समर्पण केलां. तर ह्या वखदां त्या आमच्या सोमयाक आमच्या जिविताचें समर्पण करया आनी गावया गीत. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संकोई 44 पेज 133. सर्गींत हांव तूं संवसारी आयलोय सैबान देव तरी मनीस तूं जालोय. सर्गीतां तूं संवसारी आयलो सैमान देव तरी मनीस तूं जालो. राया सोराय तूं दुर्बळ जालो. गुलामाचे रूप घेवन तुकाच तुवें ओपून दिलो. जेजू कालतो जालो, जेजू विधेय जालो कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. देखून देवान ताका अति उंचुबालो सरनावा प्रवर्ते नांव दिवून. जेजू कालतो जालो, जेजू विधेय जालो कुर्साच्या त्या मरणा पर्यंत. देखून देवान ताका अति उंचुबारलो सरनावा प्रस्वर्ते नांव दिवून. सरनावा प्रस्वर्ते नांव दिवून. खुशी वेली हरी एक दिंबी भागवसय म्हूण ताच्या नांवान. देवा बापाचे महिमे
Kristam susomi monon संसारी आणि पातळी गावून सोम्याची बडवी जेजू कालतो झालो जेजू विदे झालो कोरसाच्या त्या मरणापर्यंत देखून देवान ताका अति उंच उबारलो सरनावा प्रस्वरते नाव दिवन जेजू कालतो झालो जेजू विदे झालो कुरसाच्या त्या मरणापर्यंत देखून देवान ताका अति उंच उबारलो सरनावा प्रस्वरते नाव दिवन सरनावा प्रस्वरते नाव दिवन खुशी वेली हरी एक दिंबी भागवजय म्हणताच्या नावान खुशी वेली हरी एक दिंबी भागवजय म्हणताच्या नावान आमच्यो गरजो आनी ते संवाद सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरया. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता 11th बर्थडे जोहान सॅम्युएल सिक्वेरा मेरला पदाव. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता अनिता पिंटो केलराय, एडन एंड एशेर डिसोजा डेन्मार्क, फियोना कार्डोजा ऑन हर 25th बर्थडे केमतूर. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता नतानिया जॉन डिसोजा. जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता सोनाल डिसोजा पांगडा तावन. जिवितांत लभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाकर गांदितात फिलिप फेरावो पेरवाय तावन, गॉडविन मोंतेरो सुरतकल तावन, गिनितानी जॉयनल मोंतेरो सुरतकल तावन, वेरोनिका पिंटो पांबोर तावन. सबार आशिर्वादां पासो देवाकर गांदिता जोस्विन आनी जेडन परीक्षेंत बरे मार्क्स मेळिल्ल्या पासोत. देवाकर गांदिता नतानिया जोहान्ना डिसोजा. देवाकर गांदिता प्रतीक्षा रेशमा डिसोजा. पयन बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासो देवाकर गांदिता लिना नोरोन्ना वसय तावन. हरी एक आशिर्वादां पासो देवाकर गांदिता प्रिमा ज्योती बेन्नेस. बऱ्या भलायके पासो देवाकर गांदिता वलेरियन डी सिल्वा आनी कुटुंब. तशेंच जिवीत ह्या संवसारान संभ्रमून ससनीक दायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता. 11th मंथ्स मायंड मास द सोल ऑफ अल्बन नॉर्बर्ट फर्नांडीस, सोल ऑफ विन्सेंट सिक्वेरा, सोल ऑफ मार्शल रोड्रिगस, ऑल फॅमिली सोल्स बाय जानसी सिक्वेरा. 5th डेथ एनिवर्सरी फ्रांसिस अलेक्स बारेटो. Soul of all departed souls of family members by Maurice Montero and family Suratkal. All family souls by Molly Fernandez. 5th death anniversary soul of Gilbert Rodriguez. Soul of Thomas Piad Mascarenas. 5th death anniversary. Soul of Joseph Rego Karambar. 25th death anniversary. For all needy souls by Benedicta de Costa Ambarnath. Soul of Teresa de Souza on her 10th death anniversary. Soul of Thomas Mascarenas. Soul of Stella and Selena Dias Mangalore. Souls in Purgatory by Sylvia de Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष स्थितीन आमच्या जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो. तर दिमी मोडी आनी साक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद ह्या वक्तां आमी मागून घेवया. म्हजें नांव डायन पिंटो.
हांव मुकामार फिरगजीत हांव आयलां. काल न्ही पोर सांजेर हांवें सांगलें म्हाका 4th स्टेज लंग कॅन्सर आसा म्हणून. ते म्हणसर आसा ना म्हूण सांगूंक म्हाका जायना. आनी काल सांजेर म्हणसर म्हाका ब्रिथींग प्रॉब्लेम जाता आसले. काल सांजेर ते इन्नर हिलींग जाल्ल्या उपरांत म्हजे ब्रिथींग प्रॉब्लेम 100% रावला. आतां म्हणजे म्हळ्यार एकदम फ्री आसा. हार्टान कांय प्रॉब्लेम ना, फूल फ्री आसा. देखून हांव देवाक अर्गां दितां. प्रेज दी लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव जॉर्ज डिसोजा. इंडियन एक्सप्रेस पब्लिकेशनांत काम करता आसलो. हांवें बेंगुराचे असम्पशन इगर्ज, आमची राजाजनगर असम्पशन इगर्ज आमकां. हांव 60 वर्सां तरी बेंगलुरूच आसा. मागीर कितें म्हळ्यार म्हज्या कानाक सम आयकनासलें. ते डॉक्टरा कडेन गेल्ल्याक तुवें मिशन घालिचें म्हणालो. मागीर दोळ्याक उजवो दोळो दिसनासलो. ताका दोळ्याक गेल्यार तुवें ऑपरेशन करीचें न्ही जाल्यार तुका बारी तोंदरे आसात म्हणालो. हांगा आयिल्ल्या मागीर खंयच्या हे गांवाक आयिल्लो न्ही, एक रिट्रीटाक येया म्हणून आयिल्लो. म्हाका आतां बरें आयकता आनी म्हजो बरो दोळो ह्या दोळ्या बरीच दिसता. देवाक अर्गां. Praise the Lord. Hallelujah. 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 म्हजें नांव सिंथिया फेर्नांडीस. बेलतांगडी वाराड्याच्या नाळा फिरगजेत हांव आयिल्लें. हांव संतानमय शारोतीनी आमची. आनी SVD पाद्राबानींत आमची इगर्जेन आमकां विगार आनी पुरो आमची सेवा करना आसात. त्या खातीर धन्या देवाक अर्गां दिता. तशेंच हांव आयिल्लें म्हज्या बाया खातीर आयिल्ली. हांव ती 5 म्हयन्यां खातीर गांवाक आयिल्ली. कित्याक म्हळ्यार येताना व्हीलचॅरा मुखांत आयिल्ली ती फ्लायटार. कांय हुशार नासली. पूण येवन जाल्या उपरांत तिका भरवोसो आसलो देवाचेर. पूण तिणें सांगलें रेतीरेक या गो पुता, आमी हुशार जाल्ल्या उपरांत म्हाका एक रेतीरेक वचचें म्हणून. पूण सोनवाराच्या एका रेतीरेक आयिल्ली. पूण ताच्या उपरांत तिका तिच्या काळजांत बगलें म्हाका वस्ते रेतीर करिजेत म्हणून. पूण तिच्या वत्तायर म्हणून पूण म्हाकाय देवाच्या देवबिरांतेन म्हणून हांव आयिल्लें आपोवनान तिका. तरी आतां तिची भलायकी मस्त बरी आसा. आनी तिका देवाच्या कृपेन देवान भरलां. जेजूची कृपा आनी पवित्रत्म्याची मजत तिचेरी वाडल्या आनी म्हजेरी वाडल्या. आनी म्हाका म्हजी मोत मस्त जडाय भोगताली. कित्याक म्हळ्यार 1000 राटावळी तकलेन दवर नासताली हांव. पूण देवाच्या उतराचेर कितें सकत आसा म्हणून ती कळ्ळी. आमच्या कुटुंबान ती आमकां आशिर्वादांनी भरलां. त्या खातीर हांव ती आशिर्वादां समेस्तां थंय वांटून घेवंक ह्या जाग्यार येवन देवाक अर्गां दिलीं आनी देवाच्या कृपेंत हांव वाडोवन आसा. देव बरें करूं. हॅलो, म्हजें नांव हेलेन. हांव कॅनडांतल्यान आयिल्लें. आनी मस्त बरी आसा हांव. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. आनी आमच्या प्रेज द लॉर्ड आनी पाद्रपांक सगळ्यांक देव बरें करूं. गीत नंबर ये 38. सोम्या तुझ्या नावाना मी सांगाता मेळ्ळ्या. संतोष बरीत काळजां तुका हरसिता. तुझे मरण जीवनपण आमी समरता. सर्गी जेवणाक तुझ्या आमी बागेता. सोम्या जेजू क्रिस्ता सोडबोंदारा. उपकारांक तुझ्या अर्गां दिता. रक्तान तुझ्या आमकां नितळ केला. कुर्साच्या मरणांत हांव जिवीत दिला. बापाचे नी पुताचे नी पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, पेल्याचें बरेंपण आशेवन पेल्या विशयांत बरें उतर उलोवन हेरांची झडती करनासतना आमच्या जिणेंत देवाची आशिर्वादां जोड घेवंक सोमी आज आमकां आपयता. त्या खातीर पयल्या वाचपांत विशेश रितीन अब्राहमान जशें देवाचेर फाटी येवन
देवाच्या उतरा खालती मान घालन जें कितें ताणें सांगलें तें पाळन जियेलो भावार्थाक साक्ष जावन ताणें आमकां ताची जिणी प्रेरणादायक जावन दिल्या. तर आज हें मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना सोमयान आमच्या जिवितान केल्लें बरेंपण अब्रामाच्या भावार्थाद्वारे आमच्या जिणयेंती भावार्थाची जिणी जियोवंक आमी प्रयत्न करया. खरी एक रितीन सर्वेस्पर देव आमकां त्या भावार्थी जिवीत जियोवच्या वाटेन आदार दिता आसतना सबार रितीनी मनशां आसकत कांयत आदारलेलें उणेंपण वळखून घेवया. सोमया मुखार कालती जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया. सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोवड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा जांकां तुज्या मोगांतून तीर करताय तांच्या जिविताच्या सर्व घडी तांणीतून तांच्या बऱ्याक वावरताय. तर सदांच चड आनी चड मानान आनी मोगान तुजी भक्ती करूंक आमकां शिकय. आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतले वाचप. सर्वेस्परान अब्रामाक म्हळें, तुज्या देशांतलो तुका दायज जागृत्या मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. हांव तुजे तवन एक ओट परजां उपसयतलो. तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो आनी तुका जातलो एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतंचेर हांवें आशिर्वाद घालतलो. तुजेर शिराप घालतल्यांचेर हांवें शिराप घालतलो. संवसाराची सर राष्ट्रां तुजे उदेशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. सर्वेस्पराच्या उतराक पाळो दिवन अब्राम भायर सरलो आनी लोटी ताचे सवें गेलो. अब्राम हारान सोडून गेलो तेन्ना ताका 500 वर्सां प्राय. अब्राम आपले बायले सारायक आपल्या पुताक लोटाक आनी हारानाक पुंजायेंतले सगळे धन दिर्वे आनी आपल्या सकरांक आनी साकरणीक घेवन कानान देशाक पयन करून गेलो आनी थंय पावलो. अब्राम शेकमाच्या पवित्र जाग्याक म्हणजे मोरेच्या पवित्र रुखा सरशी पावसर त्या देशांतल्यान मुखार गेलो. त्या काळार कानानगारां त्या देशांत वस्ती करतली. सर्वेस्पर अब्रामाक दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, हो देश हांव तुजे संततीक दितलो. आनी आपणाक दिश्टी पडल्या सर्वेस्पराक ताणें थंय एक वेदी बांदली. तो थंय तावन बेतलाच्या उदेंतीक आसलेल्या दोंगरार प्रदेशाक गेलो आनी थंय ताचे आपलो तंबू मारलो. त्या तंबाची अस्तमेस्तेक बेतेल आनी उदेंतीक आई म्हणलें नांव आसलें. थंय सर्वेस्पराक ताणें एक वेदी बांदली आनी
सर्वेस्पराचें नांव ताणें उलो मारलें. उपरांत अब्राम नेगेबाच्या वाटेन पैन करीत गेलो. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. जे परचेक सर्वेस्परान आपले दायज करून विंचल्या ती करीस बागी. जे परचेक सर्वेस्परान आपले दायज करून विंचल्या ती करीस बागी. जी परसा सर्वेस्पराक आपलो दयज म्हूण वळखता, जे परचेक आपणे दयज करून ताणें विंचल्या ती करीस बागी. सर्गार तावन सर्वेस्पोर सकल्या नदर घालना आसा, देखून सगळे मनशाकुळ ताच्या दोळ्या मुखार आसा. श्लोक. जे परचेक सर्वेस्परान आपले दायज करून विंचल्या ती करीस बागी. सर्वेस्पोर जाल्यार आपली भयाभक्ती आसल्यांचेर, आपल्या विश्वासी मोगाचेर बरवस्तल्यांचेर जतनेन नदर घालता. तोच तांकां मरणांतली निवारता, दुकळ्याच्या काळार तांकां जीव वाटयता. श्लोक. जे परचेक सर्वेस्परान आपले दायज करून विंचल्या ती करीस बागी. आमी सर्वेस्पराची वाट पळोवनच आसां. तोच आमचो आदार आनी आमचे डाल. जसो तुजेर आमचो विश्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी दया. श्लोक. जे परचेक सर्वेस्परान आपले दायज करून विंचल्या ती करीस बागी. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक ते करे. मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतना परकितात आसले. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्य. त्या वेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, हेरांची झडती करूंक वचा नाकात. त्या दाळा तुमची झडती जावची ना. कित्याक जे परी तुमी हेरांची झडती करतात, ते परी तुमची झडती देव करतलो. आनी ज्या मापान तुमी हेरांक मापतात, त्याच मापान तुमकां तो मापतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा तें किसर तुका दिसता मू, तुज्याच दोळ्यांत आसा तें आडें तुका दिसना. कित्याक? आनी तुज्याच दोळ्यांत एक आडें आसता तुज्या भावाक तुज्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक म्हाका सोड म्हणून तुवें सांगचें कशें? कपट्या, तुज्या दोळ्यांतलें आडें पयलें काड, आनी मागीर तुज्या भावाच्या दोळ्यांतलें किसर काडूंक तुका स्पश्ट दिसतलें. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवंत क्रिस्तांतय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, जिवितांत आमकां सडीत दादोसकाय दिवची विशय पेल्या विशयांत उलोवचें, आनी तांतूय सडीत आकर्शीत जावचे विशय पेल्या विशयान कितें वायट आसा, उणेपणाचें आसा, कितें बरें जायनातलीं गडीतां आसात, तीं आमी सबार रितीनी सडीत वेळ उलोवची जावन आसात. त्या खातीर जेजू आज म्हणटा, हेरांची झडती करिनाकात, तुमची झडती जावची ना. हेरांक कितल्या रितीन तुमी मापतात, तितल्याच वर्त्या रितीन तुमकांय माप मेळटलें. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीन, आमच्या जिवितांत आमी हेरांची शाबासकी उसारल्यांत, बरेपण तें आसा तें प्रगट केल्ल्यांत आनी त्या बरेपणा द्वारी आमच्या जिविताक बरेपण घेतिल्ल्यांत सर्व रितीनी संतोश आमकां लाभता. त्या खातीर आज जेजू आमकां स्पश्ट करता, आमची जिणी जशी उणेपणाची आसा, अस्खतकायेची आसा, जशें आमी सबार संगतींनी चुकतांव, देवातावन पयस सरतांव, देवाक विश्वासी रावोंक आमकां थोडे फावटी साध्य जायना, तसल्योच संगती आनी एकल्याच्या जिवितांत आसात. पूण त्यो मात्र आमच्या जिवितांत दिसच्यो,
आमच्या जिवितांत आसले आडें आमकां सदांच मोगाचें. पेल्याच्या दोळ्यांत आसलें किसर मात्र आमच्या दोळ्यांक तोपचें. त्या खातीर आज सोमी आमकां विशेश रितीन आमच्या जिवितांत जशें म्हजें बरेंपण हांव आशेतां तशें पेल्याचेंय बरेंपण आशेवंक तो उलो दिता आसतना अब्राहमाचें विश्वासीपण सर्वेस्पर देवाचेर पातयेनी सर्वेस्पर देवाक आपल्या जिविता पयणाचें जिवितांतल्या संगतीचें समर्पण आज आमी आसा करूंक आनी सर्व रितींनी देवा बापाक मानता तसली जिणे जियोंक तो आपयता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा बी मागया. सदांच अब्राहमा बरें भावार्थाच्या बसयलेल्या गांवांत जियोवच्याक सोमी आमकां फावो करूं दी. सदांच हो भावार्थ आमच्या जिणेक सासणीक संतोश दिवन सो भावार्थ जावं दी आनी हरी एक रितीन सोम्याच्या होगडेक पात्र जाल्ली सोम्याचे आशिर्वाद जोडची जिणे जियोंक सोमी आमकां कृपा दिवं दी. आमेन. गीत नंबर C12 C12. घेवुंडो सोम्या घेवा काळजामची मोना संगी मागतावा मी तुझी भुरगी. घेवुंडो सोम्या घेवा तुझे सती तुझे संगी आज भेटयता कानीक पोवी गोवा भुंडो वायनाची का जिणी आमची करूंक पोवी जावुजवाड आमचो सोम्या कानी घेवनी. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. तुमच्या आदांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्या पयस बेजा जावपाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमचे वाकणण्याचो यज्ञ मानून घे. ह्या यज्ञा वरवीं आमचे अंतस्करणां शुद्ध कर आनी अशी तुका मानतात असली जावं आमच्या काळजांची भक्ती. ह्या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो तुमचे सवय आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचलें ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या संतां भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय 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 ओम सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय ओम सर्गी तुका जय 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 ओम सर्गी तुका जय. बापा क्रोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपले कुशेन कस्टमरांक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें घाल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सचणी कराराचें हें रगत, पातकांचें मोगसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत हें वारावतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बावट सोगुट परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो बुंडो काताव आनी हे कासिंतले पियेताव, इतले पावटी तूं वैभवान येस, आमी तुजे मरण परगटताव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराक प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवान बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरो सुदरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर, तांकां आनी तुजी इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. हांव कुवार मरिय देवाचे माये संगाती, भगवान जुजेतीचो पती, भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनाडमेट्स आनी एसवेडी माटतिरां संगता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमचीं पातकां बोगस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता हे ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. एकामेका शांती दियात. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूद कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमची काकूद कर. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली.
गीत नंबर D13. Tus muzo răsnar somia, tus muzo adha, tus muja काळजा somia, सदा स्कर्बिडा. जीविता सोबुंडो तू सर्गीता देवलोलो, संसरा सस्ती जीव दिवच्या बापान तो धाडलोलो. तुझे लागी येता तो केदीस भुकेव सोना, तुका सदमंता तो केदीस ताणेव सोना. तूस मुजो रसनार सोम्या, तूस मुजो वादा, तूस मुजा काळजान सोम्या, सदांच करभिडा. प्रार्थूया. दयाळ बापा, तुझ्या पुताच्या अमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां तुझ्या जिवान नवीन करताय. परतून परतून ह्या जेवणान भक्तीन वांटो घेवन सासणाचें सुख आमकां खात्रेन मेळाशीं कर. ह्या आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. म्हण गीत नंबर E14. भावा बहिणी सांगाता अर्गा दिता, उपकार जेजू भावुडता. आयला आता मोजेत या उल्हासता, वैभव तुझो हांव गाता. तू मुझे जीवी तू जीवनपण, तुझे थंय सोम्या हांव संपूर्ण. तू सोम्या दाखवाल हांव तो फाटो, दी तुझ्या दायजांत एक वांटो. भावा बहिणी सांगाता अर्गा दिता, उपकार जेजू भावुडता. आयला आता मोजेत या उल्हासता, वैभव तुझो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशीर्वादी आमकां. बघेवन कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुसपरांते बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.